इष्टानो आता मी शिंपियंतली मोत्या ऐकूया. लॉपी द वेग वो स्पॅनिश भाषेचो फामाद कादंबरीकार, नाटक बरोवपी, कवी आणि बरोवपी. खूप पुस्तकां ताणें बरयलीं, नांव जोडलें, दुडू जोडलें. शेवटी पिडेन तो हॉस्पिटलांत आसलो आनी मरूंक लागीं पावलोलो. तेन्ना ताका एक दिश्टावो, रियलायजेशन म्हणटा आमी, दिश्टावो जालो. दोतोरान ताका म्हणलें, आतां तुवें शांतीन मरूं येता, कित्याक तुजें नांव स्पॅनिश साहित्याच्या इतिहासांत अमर उरतलें, इतलें काम तुवें केल्लें आसा. तेन्ना लॉपी द वेग दोतोराक म्हणटा, दोतोर तुवें सांगलें खरें, पूण आतां म्हाका सगळें वेगळेंच दिसता. देवा मुखार नितळ मनाची आनी एरांक बरें केल्लेली मनशां जाय तसलीं देवाक आवडटात. लोपी त्या वेगान नांव जोडलें, दुडू जोडलें, पूण एरां खातीर, एरांक आदार करूंक, चड करून दुबळ्यांक म्हणा, तो पावलो ना. ताजे जिवितूच बरोवपांत गेलें. ताका नांव मेळ्ळें वय, दुडू मेळ्ळें वय, पूण आपणें दुसऱ्यां खातीर कांय व्हडलें करूंक ना हें तो चुरचुरूंक लागलो. आमच्या जिवितांत असले चुरचुरे आमकां येवंक पावना. आमी आजून ह्या संवसारांत आसा, फकत पयशे जोडले, दुडू जोडले, आनी कितें जोडलें पावता ना. हेरां खातीर कितें तरी आमी बरें करूंक जाय. आमचे भोंवारी कितलो लोक आसा, तांचे खातीर आमी कितें ना कितें करूं येता. दुबळीं भुरगीं आसात, तांकां शाळेची कॉलेजीची फी भरूंक जायना, ते आमी आदार करूंक येता. तांच्या हातांत पयशे दिवचे नाका आमी, आमी वचून तांची फी भरुया, थोडी तरी भरुया, भरपाक जाता न्ही. तांकां वाचपाचीं पुस्तकां जाय, नाल्यार बरोवपाचीं पुस्तकां, स्टेशनरी जाय, ती आमी तांकां घेवन दिवंक जाता. तांकां पांयांक घालूंक वाणो बूट जाय पडटा, युनिफॉर्म जाय पडटा, हें आमी तांचे खातीर करूं येता. कोण एकदम अशीं गरीब आसात, काम करूंकच तांकां जायना, तसल्या खातीर आमी कितें जेवणाच्यो वस्तू तांकां दिवं येता, कपडे दिवं येता. कोणाक घरां नात, त्या घरा बांदूंक आदार करूं येता. असो कितलो वावर आमी हेरां खातीर करूंक जाता. एक एक फावटी दुबळ्या घराण्यांत असली परिस्थिती निर्माण जाता, चलयेक लग्न करतना जर बापय ना, आवयचेर कसलो ताण येता, खंय ताण दुडू हाडटली, तें करूंक जाय, हें करूंक जाय, लग्नाचो खर्च आसा, कोण तरी पावता वय तांकां. पण आमकां एक सामाजीक जबाबदारी आसा. आमी फकत आमचेच खातीर जियेना, आमी ह्या संवसारांत आमी जियेतना दुसऱ्यांचें जिवीत खुशाल भरीत करूंक कितें ना कितें आमी करूंक जाय. आतां आमी संवसारांत आसल्यार सगळ्यांचीं सगळीं दुखां पुसूंक आमच्यान जावचें ना. पूण एकल्या दोगांचीं थोडीं तरी दुखां आमी पुसूंक जाता न्ही, आनी तांचें जिवीत खुशाल भरीत करूंक जाता न्ही. ना जाल्यार आमकां मरच्या वेळार जशे लॉपी त्या वेगाक चुरचुरे भोगले, तसले चुरचुरे भोगतले, आनी तसली घडी आमचेर येवची न्हय म्हणून आमी आज पासूनच हेरां खातीर कितें बरें करुया, चड करून दुबळ्यांतल्या दुबळ्यां खातीर,
तांचे कडे कोणूच लक्ष दिना तसल्या खातीर आमी कितें ना कितें बरें करुया. ते गरिबांक ते भीक मागता तांकां भीक दिवचें न्हय तें सारकें ना, ती तो एक धंदो जाला. पूण आमच्या गांवांत आमच्या वाठारांत आमी वळखता न्हय कोण गरीब आसात, कोण गरीब भुरगीं, तांकां आमी आदार करुया आनी तसली आमी उदारमनाची मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.